नमस्कार इश्टानो. पयरूच तुम्ही एक न्यूजपेपराचेर बातमी वाचला आसतली की ब्लॉक 1 बिचोले जी वेदांताक जी मायन दिल्लेली आसा तेका खंय एक्सपर्ट एप्रेजल कमिटी MOEFचे जे डिपार्टमेंटाची एक्सपर्ट एप्रेजल कमिटी आसा तेंच्यांनी रेकमेंडेशन केल्लेलें आहा की तांकां EC ग्रांट जावची म्हणून. सो आतां नेक्स्ट स्टेप तांकां EC ग्रांट जातली आनी मे बी मायनींग चालू जातली. ते आमी वचून चॅलेंज करतलो तो वेगळो विशय. पूण हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार आतां EC तांकां ग्रांट जायच्या स्टेजीचेर पावलेली आसा आनी ह्या मायनींग ब्लॉक 1चे पब्लीक हियरींग जाल्लेलें 11 ऑगस्ट 2023. तेज्या आदल्या दिसा 10 ऑगस्ट 2023 लास्ट एसेंब्ली सेशनाचो लास्ट निमाणो दीस आसलो. तेन्ना प्रमोद सावंत आमचो जो मुखेलमंत्री आहा गोंयचो तेणी एसेंब्लीन रावन अशें सांगलेलें. Fear and apprehension in the mind of people of Mulgaon and Lamgaon as the demarcation of mining lease area is marked in the residential spaces of the aforementioned Mulgaon and Lamgaon area. The step the government intend to undertake. स्पीकर सर म्हणजे एकूच असले जे मायनिंग आता सुरू जाता त्याच्या पयलीं जे डिमार्केशन केला मायनिंग डिपार्टमेंटान ते ऑलरेडी गांवांत केला, लोकांची देवळांनी बी केला. सो हांव रिक्वेस्ट करता CMाक की ते डिमार्केशन करताना ते गांवां लोकांची घरां आणि देवळां बी सायटीक काडपाचें आनी लीज एरियानच डिमार्केशन करपाक जाय. स्पीकर सर, जर कितें डिमार्केशन चुकलां आसत जाल्यार हांव परत एकदा व्हेरीफाय करपाक लायता. स्पीकर सर, हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू स्पीकर सर, कितें हाल थिंग पब्लीक स्पीकर सर एक्चुअली सर्वेचेर आसल्यो पळय न्ही त्याच प्रमाणे त्यो डिमार्केट केल्या एक्चुअल सर्वे प्रमाणे. जर आमकां खंयचो एरिया एक्सक्लूड करपाक जाय आसत न्ही तशें पंचायतींचो ठराव घेवचो, म्हणजे पर्टिक्युलर बाबा ही रेजिडेन्शियल एरिया देवूळ एरिया इको सर्वे नंबर एक्सक्लूड करचो, म्हणजे आमी लीज दिवच्या पयलीं ताजेर जर अजुनूय कितें करपाक मेळटा आसत केला. It is true. It is. Then it is will true. require your intervention. Exactly right. त्या खातीर हांवें कितें म्हटलां तांच्यांनी ठरावूय घेवचो पंचायतीन आनी आमकां सबमीट करचें DMG. सो अकॉर्डिंग टू दॅट बोर्ड जाता ना तांच्यांनी ठराव घेवचो आनी दिवचो. तो मुद्दम कितें थंयसर आमकां हे पळय आमकां घरां आसलेली काय घरां काडून आमी मायनींग करचें ना, देवूळ आसलेलें काय देवूळ काडचें ना, तो एरिया एक्सक्लूड करचो. तितकें तेंच्यांनी मेन्शन करचें. पब्लीक हियरिंगांनी सेम थिंग तेंच्यांनी सांगचें. CM बाबान जे आमकां सांगलें, मुखेलमंत्र्यान जितले सांगलेले की तुमी पब्लीक हियरिंगान वचोन सांगा आमचे गांव, आमची देवळां, आमची तळी, आमची शेतां मायनींग लिजांतल्यान भायर काड म्हणून ते आमी केले. DMGक बरोवन घाल म्हटले ते आमी केले. ते CM ऑफिसाक बरोवन घातले, MOEFाक बरोवन घातले. तेणी सांगले पळय तेज्या पेक्षा आनीक 2 पावलां फुडें वचून आमी खूब रेप्रेजेंटेशनाय फायल केली, पब्लीक हियरिंगांनी घातले, सगळें केले. आतां EC दिवपाचो टायम येयल्लो आहा तरी आमचे गांव, आमची घरां, आमची देवळां त्या लिजांतल्यान भायर काडूंक ना तेंच्यांनी. ही निव्वळ फटिंगपणां. ह्या आतां आमचे धर्म राखतले राम राम करून भोंवतात दारांनी, ते सायडीन थंय ते देवळां क्लीन करपाक लागला. आमकां भंय पडला फंडपेटी क्लीन करीत म्हणून, तो वेगळो विशय. पूण ही फटिंगपणां जेन्ना तुमी आमची देवळां जेन्ना मायनींग लिजान घालता, वेदांता तुमच्या पार्टीक फंडींग करता, तुमच्या इन्स्टिट्यूटांक नर्सिंग इन्स्टिट्यूटांक CSR अंडर फंड्स दिता म्हणून तुमी आमची देवळां बिवळां काडटले आनी आतां मायनींग लिजान घालतले. एके सायडीन तुमी जय श्रीराम करून भोवात आसा आनी दुसरे सायडीन आमचीच देवळां काडटा आनी मायनींग लिजान घालता तुमच्या डोनर्सांक. हो कसलो न्याय? ही निव्वळ फटिंगपणां भाजपची. भाजप म्हटल्यार सद्याक भ्रश्टाचारी जनता पार्टी जाल्लेली आहा. आमी तांकां ब्रोकर जनता पार्टी म्हणपाक लागलेले आहा. हे फक्त ब्रोकरगिरी करतात म्हणून. इश्टानो, 18 तारखेक आतां शिरगांवच्या मायनींग ब्लॉकाचें पब्लीक हियरींग आसा. मागता लोकां कडेन की वचा आनी थंय ऑब्जेक्शनां फायल करा. ह्या फटींग लोकांच्या उतरांचेर आनी आश्वासनाचेर विश्वास दवरूं नाका. वचा आनी ऑब्जेक्शन फायल करा. हे फाल्यां सकाळी वेदांतान जर सांगलें आमकां हे मनीस विकते जाय, तुमकांय विकूंक आसा तयार. शिटूक जाय इश्टानो. देव बरें करूं.